कितले लागला पण चडशे करून सगळ्या म्युन्सिपालिटींक आमी जाय तितले कॅमिकल दिवन करूंक जायला. मुरमुगांव मतदारसंघात आनी मुरगांव तालुक्यांत तातूंत ऑलमोस्ट 2 रावंड जाले. 2 रावंड जाले. हेची गरज आसता सुद्दां थोडे घरांनी लोक सांगता तशें आमी केला, कारण तेंच्या मनांत तो डावट आसता तेन्ना. पण आमी बऱ्यापैकी व्हडली गाडी घेवनूय केला आनी धाकट्या पंपांनी केला. आतां एक कॉन्स्टिट्युएन्सीचो 7-8 पंपूय चालू आहा आनी DMN बऱ्यापैकी काम करून आमच्या म्युन्सिपल ॲडमिनिस्ट्रेशन अंडर बऱ्यापैकी अख्ख्या गोंयांत सगळ्या म्युन्सिपालिटींक जायत्या फॅसिलिटी दिला आनी करूंक आनी ताचेर काम चालू आहा. म्हाका दिसता अंदाज एक 60% बी थंयच्यान हाडून हांगा ट्रीट केला. आतां जो नेक्स्ट प्रोसेस आहा तो माल खंय वचपाक जाय, प्लास्टीक सिमेंट फॅक्टरीक वयतल्याचे आनी ते सगळें क्लियर जावपाक जाय. लास्ट फायनल प्रोडक्ट आहा तो फिलिंगाक यूज करपाक जाता. इनट्स आहा ते सगळ्याचें डिस्कशन हांगा DMN आपलो CEO आसलो, लॅविन्सन मार्टीन हांगा. डिसिजन अशें घेतलां आमी आतां की लॉकडावनाक लागून आउट ऑफ गोवा हें कांय मुवमेंट जावचें ना. सो ताका आमी एडिशनल आनी ज्या जाग्यार प्लॉट क्लियर जाला ते चुडाच्या अंडर 1000 स्क्वेअर मिटरचे शेड बांदला. ते शेडीन बेलिंग बी केल्लो सगळो मटेरियल स्टॉक करून दवरता, कारण जर पावस परत येयलो जाल्यार हो प्रोसेस स्लो जाला तर शेडीन पासून तरी कितें काम करूंक मेळटलें. सो डिफरंट एक शेड प्रोसेस ते सगळें दवरपाक आनी इनर्ट्स आहा ते वयतले फिलिंगाक. गोंयान विदीन 10 किलोमिटर जाल्यार आमी केन्नाय घालूंक शकता. दुसरें ते रबर बिबर येयला भायर, प्लास्टीक येयला ते खंयच्या ते सिमेंट फॅक्टरी ते स्टॉक करून दवरतले ते. आनी लास्ट फायनल प्रोडक्ट तो पावडर जाला पळय ते खत कशें म्हणजे इट इज नॉट टेस्टेड ते कोणाक तशें डायरेक्टली दिवचे पेक्षा कोणाक आपल्या मर्जीन व्हरपाक जाल्यार व्हरूंक शकता खंय, पण आमी दिवचे ना. नाल्यार हांगाच आमचे कडेन जाय तितलो जागो आसा ते लेवलिंग करप ते. आनी फुडलो प्रोसेस चालू उरपाक लागून पावसा नंतर अडचण येवंक जायना म्हणून 1000 स्क्वेअर मिटराची एक इमिजिएट विदीन नेक्स्ट मंथ एक शेड करता. कारण पावस पडलो जाल्यार थंय जी फ्रेश गार्बेज येता ताचेर प्रॉब्लम जावंक शकता. तेतून डंप करपाक आमी आनी एक शेड तयार करपाक हें डिसिजन आयज जाला.